आयज भारतीय जनता पक्षाचो प्रदेश अध्यक्ष दामू नाईक हांची पणजे पत्रकार जाली आणि तांच्यांनी केंद्राचो जो बजेट आसा ताचेर तांच्यांनी भाष्य केलें। आमी पळयलां की कालूय हाचेर मुख्यमंत्र्यान खंय तरी बसका मुख्यमंत्र्यान हाचेर प्रेस कॉन्फरन्स घेतलेलो, मुख्यमंत्र्यानूय खंय तरी हाचेर उलोवप केल्लें। पूण ह्या पद्दतीन आयज जो प्रदेश अध्यक्ष दामू नाईक आहा ताणें सांगलां की बजेट जे आसा तातूंतल्यान खंय तरी काजू आनी नाल्ल हे म्हणजे जर पळोवपाक गेलो जाल्यार ताका ते गोंयान खूब आसात आणि ताचो खंय तरी त्या बजेटान ताका फायदो जावचो, ताका लाव जावचो अशा पद्दतीचें हे बजेट आसा म्हणटा। विकसीत भारताचे सपान पुराय करपाक हे बजेट खूब म्हत्वाकांक्षी थारतले। तशेंच गोंयानूय जर पळयलें जाल्यार खूब वेगवेगळ्या प्रकल्पां खातीर जावं ओवरऑल डेव्हलपमेंटा खातीर, विकासा खातीर हे बजेट बऱ्या पद्दतीचें आसा अशें दामू नाईक हांचें म्हणणें आसा। आणि दुसरी गजाल म्हटल्यार गोंयाक एक अपेक्षीत आसलें की गोंयान जेन्ना थर्ड डिस्ट्रिक्ट जाता तेन्ना कितें तरी स्पेशली गोंयाक मेळपाक शकता काय असो जेन्ना एक हे आशिल्लो ताचेर तितलें कांय मेळोंक ना। पूण दामू नाईक हांच्यांनी सांगलां की जेन्ना बजेट केंद्राचें आसता तें ओवरऑल देशाचें आसता, सो ताच्या खातीर वेगळे अशें स्पेशलिटी कोणाक काय मेळत अशें हें नसता, पूण जें मेळ्ळां तातूंतल्यान गोंयाक नक्की लाव जातलो अशें दामू नाईक हाणें आयज सांगलां। मुद्दम जर आमी विचारलें जाल्यार गोंय स्पेसिफीक जर म्हणत जाल्यार तातूंत भितर इतले सुंदररित्या नाल्ला खातीर आनी काजू खातीर जो अर्थसंकल्पाक तरतूद केल्ली आसा आनी मांडली आसा ती खरें म्हटल्यार खूब गरजेची। गोंयान अशें एक्कय घर आसचें ना ज्या घरान आपण एक नाल्ल माड रोयना। त्या माड रोवप एक किंवा दोन माड आसप कोणाले 5-7 माड अशें आसतात, त्या बरोबर वेवस्थीत सगळे गोंयभर नाल्लाची माडाची भाटां आसात। काजू घर आमचे कितले आसा, हो काजूचो आमचो गोंय म्हणल्यार काजू म्हणटात काजू। आनी हें आतां हळू त्या अर्थसंकल्पान त्या खातीर ते जमनीचें मॅपींग कशें करप, एआयचें ब्रँडींग तातूंत हें आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स यूज करून ते जाग्यान भितर काजू कसो मोठो हें जातलो, फाटलो माड जो आसा तो जो आसा ताका नवे यील्ड चड दिवपी माड थंय रिप्लेस कशें करप, त्यामुळे त्या खातीर शेतकऱ्यांक आपलो प्रॉडक्ट आसा तो वाडोवपाक मेळटलो। आनी तातूंत भितर हातूंत नाल्ला खातीर कोकोनट कोको कॉर्पोरेशनाच्या मार्फत आसतले किंवा तातूंत भितर ग्रामीण अर्थसंकल्पान भितर म्हणजे ज्या ज्या गांवांत भितर गांवगिरे वाठारांत सुद्दां प्रत्येक जाण जो हातूंत रोयता ताका कशी वाट मेळटली हातूंत तातूंत भितर हें दिल्लें आसा। ब्लू रेवल्युशनान भितर आमचो सी बेल्ट खूब व्हडलो आसा, कोस्टल बेल्ट, त्या हातूंत भितर सुद्दां तसो म्हळ्यार भारताक तसो खूब व्हडलो लागिल्लो आसा, पण अनेक राज्यांक ताचो फायदो जातना गोंयान भितरी भितर थंय जातलो। आनी त्या खातीर टुरिजम सेक्टराचें आनी म्हणजे नुस्तें सुद्दां एक प्रकारचें मार्केटिंगान भितर सुद्दां एक ताजो फूड आयटमान भितर आमी ताजो यूज करतात। आनी त्या खातीर हें सगळें करतना रोजगाराच्यो नव्यो संद्यो एक वटेच्यान टुरिजमाच्या हातूंत हें करतनाच त्या वटेच्यान ब्लू रेवल्युशनान भितर सरोवरां निर्माण करप, त्या खातीर तांचे खातीर नवे सेंटर्स स्टार्ट करप, तांचे खातीर मुखार वचपा खातीर प्रोत्साहन दिवपा लागून ह्या अर्थसंकल्पान भितर मत्स्य संपदा योजनेच्या मार्फत एक दवरिल्ली आसा ती आमकां गोंया खातीर तातूंत भितर म्हटलें।